हांव शशिराज नायक शिरोडकर मडगांव आनी नावेली कॉन्स्टिट्युएंसी। आयज लोकांक कळटलें की लोकल पार्टी कित्याक जाय ती। हेजे पयलीं आमची लोकल पार्टी आशिल्ली पूण तेणी नॅशनल पार्टीक डिजॉल्व करून आमची गोंयची वाट लायली। आयज आमचे जे आमदारान आनीक आमचे मनोज बाब आमचो जो लिडर आसा, आमचो जो प्रेसिडेंट आसा, तेणी हेची पार्टी फॉर्म करून जे आज एक लोकल पार्टी फॉर्म केली आमच्या गोंयकारांच्या हिता खातीर, गोंयकारांक एक फुडार दाखोवपाक, आमचे गोंय सांबाळपाक जी पार्टी केली। आनी तातूंतल्यान आमचो वीरेश बोरकार एक असो मनीस एक आमचो आमदार तयार जालो, जो विधानसभेक झगडटा। तुमी पळयलां सगळे लोकांनी आमच्या गोंयकारांनी। आयज तेणे जी टीसीपीन जे आमचे आतां इलिगलिटी जाताली, मेगा प्रोजेक्ट जाताले, गोंय सामकें डिस्ट्रॅक्ट जाताले, ते वाचोवपा खातीर तो आज रस्त्यार बसलो। तुमी केन्ना पळयला असो एक आमदार खंयचो नॅशनल पार्टीचो लोकल पार्टीचो पयलींचे कोण असो रस्त्यार बसून ते जैत मेळोवन घेतला? ते आमच्या लोकल पार्टीन येला। हांव एक गोंयकारा कडेन मागता की तुमी आतां हें लक्षांत घेवपा जाय की एक आमची आरजी पार्टी, लोकल पार्टी आमकां गोंयकारांक कित्याक जाय? नॅशनल पार्टी हे तरी जाता कितें? जे भायले जे लोक आसा तेंचे कनेक्शन आसा आनी हांगसरली ज्यो पार्टी तेंचे मेंबर आसता ते तेंचे दलाल जाता आनी आमचे सगळे जे जागे आसा आनी जे बरी बरी आमची हिस्टोरिकल प्लेसीस आसा त्यो तांकां विकता। आयज आमकां हेचे फुडें अशें जर मेगा प्रोजेक्ट जायत रावले जाल्यार आमकां लायटीचो प्रॉब्लेम जातलो, उदकाचो प्रॉब्लेम जातलो। आतां ट्रान्सपोर्टेशन आमकां कितले प्रॉब्लेम जाता। मडगांवच्यान आतां पणजे येता जाल्यार आमकां वर 1.5 वर लागता। पयलीं आमी 45 मिनिट्सान मडगांवच्यान पणजे पावताले, रस्ते बारीक आशिल्ले। आयज रस्ते व्हडले जावन सुद्दां आमी पावना। हे सगळें कित्या खातीर? आयज आमचे गोंयकारांक कितलो अन्याय सहन करची पडटा। हे आमचे भायले लोक आमचे कडेन झगडपा येता। आतां आनी पयर ते मोबायलाचेर म्हाका आयला, तेंचो खंय आतां युनियन जाला, ते आतां आमचे कडेन झगडपा येता। तुमी हांगा बिझनेस करपा येता, हेजे पयलीं बिझनेस केल्ले, पूण तुमी आतां झगडपा खातीर येवपा सोदता। हें आमी आतां खंय तरी आमी जागृत जावपा जाय। आमचे भितरले मतभेद आमी आतां बंद करपा जाय। आमी गोंयकार म्हणून एकठांय येवपा जाय आनी आमचे लोकल पार्टी, राज्य पार्टी आतां नेक्स्ट इलेक्शनाक जी ZP इलेक्शन जातली, जावं पंचायती इलेक्शन जातली, जावं म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जातली आनी ताजे फुडें 27 असेंब्ली इलेक्शन जातली, तेन्ना आमचे चडांत चड मेंबर आमचे पंचायतीक, ZP, म्युनिसिपालिटीक आनी असेंब्लीक वचपा जाय। तुमी पळयलां एक आमदार जर आयज खंयच्याच आमदारान हालयता जाल्यार 4-5 आमदार जाले, 10 मेजॉरिटी जाले जाल्यार गोंय कितले बरे भशेन आमचे सालबार जातले आनी आमी ते सालबार करूं शकतले हे तुमकां कळोन येतले। म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता, नॅशनल पार्टीक आमी नो म्हणया, आमी RJPक मत दिवया, लोकल पार्टीक वयर काडया, आमचे भितरली झगडी बंद करुया। अशें म्हणटा की दोगांचें भांडण तिसऱ्या जाला, तशें जावपाक दिवचें न्ही। आमी आमच्या लोकल पार्टीक सपोर्ट करया आनी आमच्या गोंयच्या हिता खातीर आनी गोंयकारा खातीर बरे भशेन आमी फुडें सरया, अशें हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता। जय हिंद, जय गोवा।